एक आमचे इंडियाचे रक्षा मंत्री आसा अमित शाहजी, त्यांच्यांनी एक अशी बातमी दिल्या, धक्कादायक बातमी आसा आणि ही बातमी खरें म्हणून जालें न्ही, इंडिया भितूर 7% लोक ड्रग्स एडिक्ट आसा अशें तेंचें म्हणणें आसा। अमित शाहजीचें म्हणणें आसा की 7% लोक ड्रग्स एडिक्ट आसा म्हणून, आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी हें बी सांगलां की लोकांनी ताका अवेरनस करूंक जाय म्हणून। हांव लोक जर ताका अवेरनस करता, ड्रग्स एडिक्टाक लागून प्रोग्राम करता जावं कितें करता, मोर्चा जर सरकारा विरुद्ध काडटा की कोणाचे ड्रग्स इतले आसात, आमकां सनबर्न नाका म्हणटा आमी, कॅसिनो नाका म्हणटा, अशा जाग्यार जे ड्रग्स हे जाता, आमी जर कितें असो बोवाळ करता जाय जाल्यार आमकां भितर उडयलें जाता, आमचेर FIR बरयल्ले जाता आनी अमित शाहजी अशें कशें म्हणटा की लोकांनी जनजागृती करूंक जाय म्हणून। म्हाका एक सांगपाचें आहा की रक्षा मंत्रीन एक खरें म्हणजे 7% जर आसा जाल्यार ईडी तुमी सगळ्या लोकांचेर बसयतात, हे बी कित्याक तुमी बसयना, कित्याक ताका सोदून काडिना? हो कोण इतलो मनीस की इंडिया भितर इतलो ड्रग्स वापरता? तो तुमचो आमदार आसा का तुमचो मिनिस्टर आसा, MP आसा, कितें आसा का तुमचो व्हडले तुमचे बिझनेसमॅन वाले आसा, तेंचे बिंचे कितें आसा? कोणाचो हो बिझनेस? इंडियाचो हो बिझनेस न्ही, ड्रग्साचो हे आसा, गांजा जावं ड्रग्स आहा हो इंडियाचो बिझनेस न्ही, हो कोणे हाडलो गोंया इंडिया भितूर, हे खरें म्हणजे जाल्यार चवकशी करपाक जाय। आनी तुमी रक्षा मंत्री आसा, तुमकां सगळी बातमी तुमकां कळटा, कोणा कडेन कितलो पयसो आहा, कोण जे आसा, बारीकच्यो गजाली तुमकां कळटा, आनी ताका लागून इंडिया भितर ईडीच्याक लागून तुमी इतलें हें केलें जाल्यार हे कित्याक तुमकां मेळना? तुमकां अशा वेळार लोकांची कित्याक गरज पडटा? आनी हांव म्हजें जर म्हणणें आहा 7% न्हू, तेज्या परस चड लोक यूथ हे आसा ते ड्रग्साक लागून सामके पिसावल्ल्या भशेन काम करतात आनी ते कितेंय करतात। चोरी आहा ते ड्रग्साक लागून वाडलेल्या, चोरी जावं, गांजा जावं, ड्रग्स जावं, मागीर सोरो जावं, हे त्या वेळार तांकां ती पिवपाचे खावपाचे ज्या वेळार आसा, हेकाच लागून तर खून मारी, चोरी हे कित्याक लागून वाडलेले आसा? कारण हें आसा, क्रायम डळडळीत आसा आनी हेका लागून आतां 7% जाले, म्हज्या कोतान 10-12% 15% सुद्दां आसूंक शकता आनी हेका कोण फुडाकार दिता? तुमच्या सारकेले न्हू, एक सादेशा बारीकशा लोकांक तुमी धरता, इतलोसो गांजा मेळटा, 2 लाखाचो 3 लाखाचो करतात आनी तुमी धरतात, तेजेर एक FIR करतात, ताका एक 4 वर्सां भितर धरतात, ताका परत सोडून दिता। हे सगळें नाटक चल्लां। बिझनेस कोण आसा तो वाडयत आसा, नाजाल्यार हेज्या पयलीं केन्ना आसलेलो ड्रग्साचो 7% 10%, आतांच कित्याक वाडलो? खंय तरी अशें दिसता की सरकाराक तेको आसलेलो मनीस हे सगळे बिझनेस करता आसतलो, एक तर आमदारूय आसूंक शकता, कोण तरी मंत्री आसूंक शकता, व्हडलो बिझनेसमॅनूय आसूंक शकता, आनी सरकाराक सगळे खबर आसतना सुद्दां सरकार दोळे धापून तमाशा पळयता आनी लोकांक सगळे दाखयता की अशें आसा आनी तशें आहा। शेवटी कांय ना, युथांक काबार केलें, यूथ पळय आसा भुरगे, तांकां अक्षरशा ह्या ड्रग्साच्या हितून काबार जाल्ले आसा लोक। शिक्षण नाका लोकांक, भुरग्यांक आवय बापायचे भुरगे आसा ते आवयचे भांगरा व्हर, घरातले पयशे व्हर, हे ते करून ड्रग्सान सामके फुडें जाल्या आनी हांकां कांय नाका, हांकां फक्त जाय ड्रग्स। हे कायमचे बंद खरें म्हणून जाल्यार रक्षा मंत्रीन करपाचें। आमी जाल्यार म्हणटा तूं बाबा लोकांक सांगच्या परस तूंच ताका लागून कितें कर न्ही, तूंच कर, कित्याक आमी जेन्ना अशें कितें ड्रग्साचें कितें कोण तरी सापडटा, भुरगे समजा कॅसिनोक लागून आमी आवाज करता, सनबर्नाक लागून आवाज करता, आमचें तोंड दाबलें वयता आनी तुमकां जाय तशें तुमी करता, करिनासतना तुमी रावत ना, नाका म्हटल्यारूय तुमी करता। मागीर कसो ड्रगाक कंट्रोल जातलो म्हाका कळना, कंट्रोल जातलो तो कसो आनी कसो जावचो? तुमीच ताका वाड दिता म्हणून हें जाता। गोंयांत जर ड्रग्साचें सामकें प्रमाण हाय जालां, झाडां मेळटा हांगा, गांजाची झाडां मेळटा, 1 सोदून 3 अशें कितले तरी गांजा आसतले। आमचे चीफ मिनिस्टर काय पडून वचोंक ना, रक्षा मंत्री। मॅडम तुम्ही ड्रग्स कंट्रोलाचे उलयले, पूण तुमी जाणा पंजाबान इतले वर्सां भुरगे यंग भुरगे ड्रग्सान सांपडला आनी तांकां एक कंट्रोल करपाक गव्हर्मेंटाचो खंयचो एक व्हडलो स्टेप दिसोंक ना गो? पळय कितें आसा खबर आसा, पंजाबाक जे आतां ड्रग्स गांजा हे सगळे जे मेळटा ते पाकिस्तानासून येता अशें म्हणून आमी आयकता। आतांच आमी आयकलें की अशी बंडलाचे तांकां थंयसर हाडून उडयतात। म्हणजे त्या लोकांक कितें आसा, बाउंड्री भायरच्या लोकांक म्हणजे पाकिस्तानाक, की इंडियाचे लोक काबार जावन असलेच हितून
असल्याच हितून काबार जावन यूथ जर काबार जालो फुडें कितें उरतलो. आज पंजाबाक तुमकां खबर आसा ल्हान ल्हान भुरगे सुद्दां ते खातात, कांय ना अशें. ताका कंट्रोल कोणें करप? सरकारानूच कंट्रोल करपाचें आसता न्ही. जनजागृती करून तरी कितलो करतलो. म्हणून हांव म्हणटा मेन सुत्राधार कोण आसा तो तुमचेच कडेन आसा. कोण आसा तो अशें म्हणून. आनी तेणें खरें म्हणजे जाल्यार रक्षा मंत्री हें सगळें पळोवपाक जाय. बाँड्रीच्यासून कशें येता हें आमच्या घरा हांगासर कांयच तेजें शेत ना भात ना कांय ना तरी सुद्दां हें येता कशें हेजोर आसूंक जाय न्ही. आतां अमित शाह जी पळय आसा हेणें जी बातमी दिल्या पळय न्हू खरेंच सामकें आवयस अशें जाता. 7%च न्हू म्हाका दिसता 15-20%य आसूंक शकता. कित्याक पंजाब अख्खो जर असो जाला जायत ल्हान ल्हान भुरगे जर घेता जायत तांकां गांजा बिंजा करता तुमी चिता हळू खंय खंय कितें कितें जावचें ना. आनी हे आमच्या हांगासर अशें नाका जाल्ले आमी प्रोग्राम करतात. प्रोग्राम करून आमी तेच हांगासर लोकांक हें करता. बेश्टेच जिबेक लावपाची थुकी पळय आसा दोळ्यांक अशें अशें लायतात ते हे फक्त दाखोवपाचे दांत एक आनी चावपाचे दांत एक अशें दिसून येता आमकां. म्हणून तेजेर खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान आतां ईडी बिडी लावन तुमी जायत्या लोकांची प्रॉपर्टी तुमी सील करता, पयसो घरांतलो तुमी हें करता. हेका कित्याक करिना? म्हणजे तुमकां हेतून कसलो फायदो आसा? युवा पिढी काबार जाल्ली जाय तुमकां अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी युवा पिढीक जर सांबाळटा तरूच आमचो देश सांबाळटलो जाल्यार कितें फायदो आसा? कोण सांबाळटले? जाणटे नेणटे आमी सांबाळटले काय यूथ सांबाळटले? म्हणून त्या पिढीक आमी स्ट्रॉंग दवरपाक जाय. म्हणूनच हेजेर कारवाई जावपाक चड गरजेचें. आनी गोंयचे नदरेन एक ती सनबर्न जी फेस्टिवल जाल्ली तेजे भायर एकले थोडे कांयशे लोकांनी एकलो भुरगो मेलो म्हणटा. कांयशे लोकांनी भायर घेतले म्हणटा आवटसायड वेन्यू. पण हे म्हणजे डज दीस म्हणजे जालें ओके हा हे म्हणजे भायर गे मेलो भितर मेलो म्हणजे ते इव्हेंटाक येयला म्हणून जायना? इव्हेंटाक तो येयल्लोच. आतां तेंच्यांनी कितें केलां लोक बेश्टेच चाळावतले म्हणून तो भायरसून घेवन येयल्लो. ही जर हेच आसा न्हू पद्दत कितें आसा भायरसून घेवन येयलो. भायरसून घेवन खंयसून येयलो? तेज्या घरान आसलेले कोणी तरी ताका विकलोच न्ही. तो तुमचोच कोण तरी एजंट आसतलो न्ही. तो हे विकता सनबर्न बाय येयलो ओको अशें करून घेवपाचें. तो भितूर आसूं भायर आसूं सनबर्नाक लागूनच जालें न्हू. मेन सूत कितें जालें आनी सनबर्न हात वयर काडटा आमी कांय करूंक ना. तुका जायत कित्याक गोंयांत येवन हे सगळे फालतू प्रोग्राम करपाक हे आमच्या लोकांक कळपाक जाय न्ही. खरें म्हणजे जाल्यार असल्यो गजाली करप न्ही आनी युथांची वाट लावप ना. आनी इश्यू इतलो ड्रग्साचो आसलोच समजून इतलो प्रश्न उबरतालो म्हणजे ड्रग्स आसा म्हणून आनी ते म्हणटाले ना ड्रग्स ना आमच्या हितून जायना आनी तशें जायना जाल्यार हितून आनी कितें अरेंजमेंट करूंक जाय आसलें हे इन्सिडंट जावप ना म्हणून गव्हर्मेंटाचे तर्फेन कितें तरी जावंक जाय आसलें? काय जावचें ना कांयच जावचें ना. कारण हे सगळे आजेचे बोटव्याक लागून आसा. पयलीं तुमी पळया आमचो आमदार आशिल्लो ताणें नाका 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 म्हटलें. ताका दामून दवरलो ताका दिल्ली व्हेलो कितें कितें केलें आनी सरपंचानी NOC दिली. शेवटी कितें जालें? शेवटी जालें कितें? डाग उरलो हांगासर सरपंचाक येयल्लो भुरगो मेलो म्हणून. कित्याक जाय हे सगळे भानगडे? म्हणजे खंय तरी अशें आसा की तेंचेच लोक पळय आसा हे सगळे भानगडी करता आनी म्हणूनच हे ड्रग्साचे हळू दिसान दीस वाडत गेले. तुची पणजी सारके स्मार्ट सिटीन 3 झाडां मेळ्ळी अशी कितली झाडां आसतली कोण जाणा. अशी झाडां कितली आसतली कोण जाणा. म्हणजे अशें खंय तरी झाडाचें हें आसाच आसा. आनी ड्रग्स गांजा बिंजा आतां सद्या कोणी जर गांजा घेता जाय ड्रग्स घेता जाय लोकांक कांय वायट ना. म्हणजे सगळ्या लोकांक आतां ते सरकाराक लागून सोडून आमकां कित्याक पडला अशें आमचो भुरगो बरो आसतकूच जालें पण ना. अमित शाहजी सांगता अमित शाहजी येदो व्हडलो रक्षा मंत्री तो सांगता लोकांनी जनजागृती करूंक जाय. लोकांनी जर जनजागृती करता तुमी आमी जरी हांगा कितें मोर्चा हाडलो आमचे लोक 10 आसता पुलीस आसता 100 मागीर कितें आनी वयल्यान आमचेर येदी व्हडली एफआयआर. ताका लागून आमी बाबा करिना. तूंच तुजें घर सांबाळ. रक्षा मंत्री म्हणजे तुवें आमचें इंडिया सांबाळपाचें काम तुजें तुवें सांबाळपाक जाय न्हू. हो येता कसो भायरसून पंजाबाक जावं आनी खंयच्या गांवान बिवान हे सगळे ड्रग्स येता खंयसून कोण हाडटा कितें हाडटा. तुमकां जर ईडी लोकांचे घरांनी ईडी क्रायम CBI ते सगळे तुमकां धाडूंक कळटा. हे करूंक कळना. हे बी करा. आमचे मागण्या आमच्या युथांक राखपाचें जर आसा हे सगळे बंधन जावपाक जाय आनी हेजेर बरो कायदो जावपाक जाय.